आणि एक अशें आसा की संस्कृत व्याकरण आमी कशें शिकपाक शकता सुरवाती पासून तर खूब गरजेचें तें आसा. थोड्या जाणां पयलीं मे बी म्हटल्यार आसतलें करियर करपाक सोदता आसतले फुडें. हय. तांकां व्याकरण खूब गरजेचें आसा. तांकां फक्त एक संभाशणूच करून चलचें ना. हय. तेंच्यांनी कशें शिकचें किंवा इम्पोर्टन्स कशें समजून घेवचो व्याकरणाचो. आता संस्कृताचें व्याकरण म्हटलें न्ही जाल्यार आमी बेश्टे तेका कठीण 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 अशें म्हणटा. पूण तशें पळोवपाक गेल्यार तें कठीण ना. रादर बाकीच्या भाशांचें व्याकरण पळोवपाक गेल्यार कठीण. कित्याक? संस्कृताचें व्याकरण न्ही महर्षी पाणिनी म्हणून आसलो. ही वॉज द ब्रिलियंट मायंड अशें आमी म्हणूं शकता की तेजो जिनियस इतलो आसा की तेणी बारीक बारीक सुत्रां बरयलीं आनी तातूंतल्यान तेणी खूब भाशा ऑर्गनायज केल्या ती. सो एक तर व्याकरण कशें शिकप अशें तुवें विचारलें. सो पाणिनीचें व्याकरण हेच आमी तेका धरूं शकता मार्ग वचपाक. की हळू हळू करून माहेश्वर सूत्र आनी मागीर फुडें वचून वचून बाकीचीं सुत्रां आमी शिकूंक शकता. संधी, समास ह्यो गोश्टी.